श्री सदानंद तानावडे यांचं स्वागत करायचं आहे. विनंती रामकृष्ण विनंती असेल प्रोजेक्ट शिरोड विनंती असेल आमदार प्रवीण आलेकर यांच्या हस्ते सन्मान होतोय. सन्मान करायचा आहे. द्यायचा आहे. विनंती असेल सर्व फुलटॉपचा चेंडू त्याला जोरदार हाणला. चेंडू पाठवला थेट सीमारेषा बाहेर षटकारासाठी. पहिला षटकार येतोय सर्वेशच्या बॅट मधून. या षटकारासह एकूण धावा काय पोहोचले 8 धावांवर. पहिल्या षटकातील 2 चेंडूंचा खेळ संपलाय. मोठा फटका वसूल करतोय तो. तिसरा चेंडू चांगला फटका ऑफसाइड. आम्ही हे सगळें करता आसतना एक खूप बरें दिसलें, कारण प्रवीणान एक सगळ्या ह्या भागातल्या सगळ्या खेळाडूंक एकत्र हाडून एक टुर्नामेंटाचें ऑर्गनायज केलें, जेणे करून तांकां एक प्रोत्साहन दिल्लें आसा, तांकां एक व्यासपीठ दिल्लें आसा. आनी त्यामुळे हांव तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. आनी काल आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी अपील केल्लें आसा जागतीक पर्यावरण दिनाच्या निमित्तान की सगळ्यांनी झाडां लावची. आनी त्यामुळे हांव तुमकांय सगळे आमच्या जे खेळणारे भुरगे जे आसात, खेळाडू आसात, तुम्ही सुद्दां एक एक झाड आपल्या मध्यमंतरान, कारण झाडां ही फुकट मेळटली सगळे, पण खंय लायात तुमी, रस्त्याचेर लायात, ग्रावंडाचेर लायात, जेणे करून तातूंतल्यान आमचो निसर्ग जो आसा तो निसर्गय आमचो बरो उरतलो. आनी आमी पळयतात की आदी साधारण आज मिरग म्हणटात सुरू जाता, 5 वर्सां आदी आमचो पावस साधारण 1-2 तारीख सुरू जातालो. आज ज्या तरेन ग्लोबल वॉर्मिंग जे जाता त्याचो एक भाग कारण झाडां ही अत्यंत आवश्यक आसा. आनी त्यामुळे मुख्यमंत्र्याच्या त्या उल्याक आमी सगळ्यांनी सकारात्मक हे करून आमी सगळ्यांनी सपोर्ट करूं जाय. आपापल्या पद्दतीन एक झाड लावपाक जे जाय ते लावपाचें. आनी त्यामुळे परत एकदा हांव तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आनी भुशणान जी मागणी केल्या हांवूय आमदाराक लागता, आमदाराक आनी हांव मेळून मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन बेगीनच्या बेगीन तो विशय सेटल जाता सो पळयता. दुसरी ताणें एक मागणी विसरच्या पयलीं उलयता हांव, ताणें क्रिमेटोरियमच्या संदर्भात आमदार उलयलो पयसांनी, भुशणूय उलयल्लो. त्यामुळे तो सुद्दां विशय, कारण आमी जर लँड जर जागा जर मेळ्ळी आसत जाल्यार हांव खाजगी निधींतल्यानूच ती तुमची हें जें आसा क्रिमेटोरियम जें आसा तें हांव पूर्ण करता. फक्त जागेचो
खंय कशें जाता तें आमदारा कडेन पळयता आनी त्यामुळे आमच्या ह्या भागा भितर कारण आमचे नवीन गोंयचें केंद्र म्हणपाक हरकत ना सबंद जगाचें लक्ष अशें पेडणे कारण मोपा एअरपोर्ट जातकच पेडणेची डेमोग्राफीच बदललेली आसा आनी पेडणे हें केवळ आतां पेडणे उरुना तें जगभर मोपा अशें जाल्लें आसा त्यामुळे हांगा त्या पद्दतीचो समतोल विकास प्लॅन करून विकास हो जावं जाय तें करपाक जें सहकार्य सरकार म्हणून जाय माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत करतलेच पण खासदार निधींतल्यान आसत बाकीच्या माध्यमांतल्यान आमचो सुद्दां पूर्णपणे प्रयत्न ह्या हाका आसतलो इतलेंच सांगता आनी म्हाका मुद्दम आमदारान हांगा चस्क बऱ्यान बरो हांगासर घडोवन हाडलेलो आसा जो आयज आमच्या इंटर वॉर्ड्स आयज हांगासर जे आयज सगळे टिमींग जे आयज हांगासर वावुरता तांकां पयलीं हांव मना काळजासून कॉंग्रेच्युलेशन करता जे आयज तेंच्यांनी खऱ्यांनीच बरी इनिशिएटीव घेतलेली आसा तशेंच आयज सगळे टिम्स हांगासर येयल्ल्यो आसा आनी हांगा आमकां ह्या टुर्नामेंटाक लाभलेलो आसा आमचो खासदार सदानंद सर तशेंच हांगासरलो एक्स आमचो झडपी आमचो भूषण आनी तशेंच आमचो सतीश धुमाळ तसोच आमचो सतीश तशेंच आमचो झडपी आयज हांव झडपीचें नांव लास्ट घेतलां कित्याक झडपीचें कौतुक करता तितलेंच कमी जे आयज आमचो नानू हरमलकर आयज आमचो धारगळचो झडपी आयज खूब बरें दिसता हेज्या पयलीं जे आयज तेजो भाव झडपी आसलो जे आयज तुकाराम हरमलकर तेणी आपले कामांसून आयज हे नांव दवरलेलें आसा जे आयज आख्ख्या पेडण्यान तशेंच आयज म्हाका दिसता तेजे हे म्हाका दिसता फुडें चलयता आमचो नानू हरमलकर जो आयज झडपी जाल्लो आसा तेणी आपले खऱ्यांनीच बरें नांव दवरलेलें आसा जे वयता थंयसर लोक तेजें नांव काडटा जे वाड्यांनी जे आयज तेणी खुबश्या लोकांक हेल्प केल्लो आसा सपोर्ट केल्लो आसा हांव ताका सांगूंक सोदता असोच तूं सपोर्ट लोकांक करीत राव म्हाका दिसता हेज्याहून व्हडलें पद तुका फुडें मेळटलें ताका लागून तुका सांगूंक सोदता जे आयज तेणी आपल्या गांवांत हे आयज बऱ्यान बरो एक फुटसाल म्हणूं नाका तशेंच आमचो आयज ऑलरेडी तेणी आमच्या काका साहेब जो आयज आमचो देशप्रभू आयज आमच्या पेडण्यान सगळ्यान पेडण्या तालुक्यान व्हडले भाटकार तेंच्यांनी आयज आमकां धारगळेक लागून बऱ्यान बरो जागो 15,000 दान दिल्लो आसा जो आयज थंयसर आयज आमच्या ग्रावंडूय चालू आसा आनी एज फास्ट तो म्हाका दिसता ग्रावंड कंप्लीट जातलो आनी अशेंच हांव सराक सांगूंक सोदता हांवें ऑलरेडी एसेंब्लीन हो प्रश्न मांडलेलो जो आयज आमचो स्पोर्ट्स सिटी हांगासर आसा थंयसर आमकां एक एटलिस्ट 30,000 जागो दिवचो जो आयज आमच्या हांगासर आमच्या पेडण्या भुरग्यांक लागून थंयसर एक आमचो क्रिकेट टुर्नामेंट केन्ना अशें आमी वयता थंयसर पळयता कितें आमचो स्वताचो असो हें ना ग्रावंड ना ताका लागून एक स्वताचो ग्रावंड जावचो म्हणून हांवें एसेंब्लीन तो पॉयंट काडलेलो आनी ऑलरेडी नोटूय हांवें तो आमच्या सीएमाक दिल्लो आसा जो आयज आमकां 30,000 आमचो जागो दिवचो जो आयज आमकां थंयसर एक ग्रावंड बऱ्यान बरो एक जावचो जो आयज आमच्या धारगळे युथाक लागून तशेंच हांवें हें केल्लें कितें आमी क्रिमेटोरियमूय जावची कित्याक आमच्या पेडण्यान हे आयज आमच्या पेडण्यान आतां लोकांची संख्या वाडत आसा ताका लागून ही जावपाची खूब गरज आसा जो गरज आसा ताका सरान आमकां हेल्प करचो तशेंच म्हाका दिसता आमचो डायनेमीक सीएम आमकां हेल्प करतलो जाता तितलो फास्ट आनी एज आमच्या इलेक्शनाच्या पयलीं आमकां कितें तरी गूड बरो रिजल्ट दितलो तशेंच सांगता आनी जे आयज सगळ्या टिमींक हांगासर येयल्ले तांकां बेस्ट ऑफ लक म्हणटा आनी तुमचे जे टीम खेळटले ते तुमचो बऱ्यान बरो हो टुर्नामेंट हांगा घडोवन येवचो आनी हांव तुमकां मना काळजानसून आनी एकदां थँक्स म्हणटा ज्यो सगळे टिमींक हांगासर तशेंच आयज आमच्या हांगासर हो टुर्नामेंट घडयता त्या क्लबाक हांव तांकां आनी म्हजें भाशण हांगाच थांबयता
देव बरें. एक आमदाराक हांव शुभेच्छा दिता की आमदार चषक घडोवन हांगा तुमकां एक खेळा बद्दल एक उत्कृश्ट तेणी दाखयलेली आसा आनी हे आमदार चषक हे हांगाच जावंक नात, अख्ख्या पेडणे मतदारसंघात आमदार चषक एक म्हाका दिसता एक 25 तरी आमदार चषक जाल्लेले आसा आनी सगळ्या भुरग्यांक तेणी खरोच मनांतून एक फुडाकार घेवन तेणी एक दानशूर म्हणून एक असो आमदार म्हणून तेणी आपली एक कर्तव्य दाखयलेलें आसा. केन्ना ताच्या दारार वता बाबा आमदार चषक करता म्हणून तो केन्नाच असल्या बाबतींत तो फाटीं सरना. घे 2 लाख रुपया व्हरा आमदार चषक करा, ही तेंच्या आंगान एक दानशूर व्यक्तिमत्व आसा आनी असोच आमकां एक तेणी एक दाखयलेली आहा की आमदार एक कसो आसपाचो म्हणून. इतकें सांगून हांव तुमकां सगळ्या भुरग्यांक सांगता मनांतून बरें करता आतां हे मनांतल्यान थँक्स म्हणटा. आज ह्या टोर्नामेंटाक चीफ गेस्ट म्हणून आमचे खासदार सदानंद तानावडे हांगा हाजीर आहात, तेंचे पण स्वागत. पेडणेचे आमदार प्रवीण आल्लेकर यांचे स्वागत. न्यूली इलेक्टेड आमदार हरमलकर त्यांचे पण स्वागत. सतीश धुमाळ, सतीश कानोळकर आणि स्वता हांव एकच रिक्वेस्ट करता, हे टोर्नामेंट जिखल्या उपरांत तुमी पयशे आहात न्हू वेस्ट कशें यूज करूं नाका. कित्याक बरें जिखून येयल्या उपरांत खंय तरी पार्टी बिर्टी करतात, ती पार्टी मोस्टली तरी करना. कित्याक पयसो आहा तुमी घामा कश्टान तुमी करतात, कित्याक तरी हे पयसो खंयचे संस्थेक किंवा गांवांतल्या जाणटे लोक आहा तेंचो फुडाकाराक दिवपाचो आनी तेंचे मनांतल्यान आशिर्वाद घेवपाचो. तर सगळ्यांचे देणाऱ्याचे आनी घेणाऱ्याचे पण मनांतल्यान बऱ्या लोक तुमकां दुआ दितलो. हांव सदांच म्हणटा आमी धारगळचे भुरगे ग्रावंडा खातीर खंय तरी तळ म्हणटात. हांव सदांच शेट तानावडेक म्हणटा तो ग्रावंड आहा तो एक्विशन करून हांव लारगळच्या भुरग्यांची एक आशा आहा की तुमी खंय तरी एक तेंचे समजून तांकां ग्रावंड करून दिवपाचो. कित्याक आयज धारगळ स्पोर्ट्स सिटी जाल्ली, अक्षरशः तेंच्या जागा एक्वायर केली, आयुश्य हॉस्पिटल जालें, मोपा रोडाक कितलींशीं जागा लोकांची गेली, पूण आमच्या धारगळच्या लोकांक मोबदल्याक कांय मेळोंक ना. त्या खातीर हांव तानावडेकर म्हणटा आनी आमच्या प्रवीण आमदाराकूय म्हणटा, आतां थोडे 7-8 म्हयने उरलेले आसात. तुमी आतां त्या ग्रावंडा खातीर तुमी एक हातभार लायलो तर तुमचे कांय नांव उरतले, तशेंच तानावडेचे पण नांव उरतले. हांव तुमचो चड वेळ घेयना, सगळे तुमी उपस्थित आसल्या बद्दल हांव थँक्स म्हणटा.